नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकारान अयोध्या गोवा राम निवास बांदपाक सुवात घेतल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. सैमीक आपत्ती शिटकावणी वेवस्था घटमूट जावचे खातीर राज्य सरकारान माझगांव डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड ह्या आस्थापना कडेन समजिकायेची कबलात केल्या. शुक्रारा विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी आगामी अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाची रणनिती आंखपाक बसका घेतली. गोंय वैजकीय महाविद्यालय हॉस्पिटलात फुफ्फुस कॅन्सरच्या तपासणे खातीर एस्ट्राझेनेका वांगडा आशिल्ल्या समजिकायेच्या कबलातीचो विस्तार केला अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. आतां पुराय खबरो. गोंय सरकारान अयोध्या गोवा राम निवास बांदपाक सुवात घेतली अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयसान उत्तर प्रदेशात रामललाचे दर्शन घेवपी भक्तांक थंय रावपाची सुविधा उपलब्ध जावची ह्या हेतान सुवात घेवन राम निवास बांदपाचो निर्णय सरकारान घेतला अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. रामभक्त निवास बांदपा खातीर सुवात दिल्ल्या खातीर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ तशेंच उत्तर प्रदेश आवास आनी विकास परिशदेचे उपकार मानल्यात. परशुराम भूमी आशिल्लें गोंय आनी अयोध्या धार्मीक सालोख्यान ह्या निमित्तान एक जातलें. हाका लागून संस्कृताय भक्ती तशेंच भारतीय एकात्मतेचें दर्शन जाता अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. सैमीक आपत्ती शिटकावणी वेवस्था घटमूट जावचे खातीर राज्य सरकारान माझगांव डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड ह्या आस्थापना कडेन समजिकायेची कबलात केल्या. ह्या नव्या वेवस्थेत AI आधारीत तंत्रज्ञान वापरतले. हुंवार, चक्रीवादळ आनी भुंयकाप सारकिल्ल्या घडणुकां खातीर आपत्ती नियोजन आनी बेगीन प्रतिसाद वेळ दिवपाक ही नवी शिटकावणी वेवस्था मदत करतली. आपतकालीन प्रतिसाद आनी आपत्तीक फुडो करूंक तयारी करपा खातीर संचार वेवस्थेत घटाय हाडपाक AI तंत्रगिन्यान लावकारक थारतलें. प्रगती तंत्रगिन्यानाचें एकीकरण केल्यार समन्वय वाडटलो आनी जिवाक आनी मालमत्तेक धोको उणो जातलो. गोंय आतां तंत्रगिन्यान सक्षम आपत्ती प्रतिरोधक फुडारा कडेन वता आनी आपल्या नागरिकांची बरी सुरक्षीतताय निश्चित करता हें ह्या गजालींतल्यान स्पश्ट जाता. गोंय पर्यटन खातें आनी दिवचल शिगमोत्सव समिती हांच्या जोडपालवान दिवचल शारांत बोर्डे दिवचल हांगा श्री वळेश्वर देवळा लागीं गाराणें घालून मिरवणुकेक सुरवात जाली. ह्या वेळार चित्ररथ, रोमटामेळ, लोकनाच, वेशभूषा सर्त छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचेर जाली. शिगमोत्सव मिरवणुकी निमतान येरादारीत बदल केल्लो. महोत्सवाक लोकांनी व्हडा संख्येन येवन आनंद घेतलो अशें दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेट्टी हांणी सांगलें. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेट्ये, मयीचे आमदार प्रेमेंद्र शेट ह्या वेळार हजर आशिल्ले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज पर्वरी मंत्रालयांत गोंयच्या शेतकी पिकावळीचो नियाळ घेवपा खातीर खासा बसका घेतली. ह्या वेळार गोंयांत जावपी तांदळाच्या बियाणांचे जतणूक करप, नाशण्याचे पिकावळीक आनीक उर्बा दिवप, तांदळाचे अत्याधुनीक मिलिंग मशीन चालीक लावप, स्टेट सीड सर्टिफिकेशन ऑथॉरिटी यंत्रणा चालीक लावप ह्या विशीं चर्चा जाली. ह्या शिवाय सेंट्रल कोस्टल एग्रीकल्चर रिसर्च आनी हैदराबादाच्या नॅशनल एग्रीकल्चर रिसर्च मॅनेजमेंटान तयार केल्ले एग्रो इको टुरिझम स्ट्रॅटेजी पेपर रिलीज केले. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी शेतकी पिकावळ वाडोवपाच्या नदरेंतल्यान काम करपाचो आदेश ह्या वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी शेतकी खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिलो. शुक्रारा विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी आगामी अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाची रणनिती आंखपाक बसका घेतली. ह्या बसकेक युरी आलेमांव, आमदार एडव्होकेट कार्लोस फेरेर, एल्टन डिकॉस्टा, विजय सरदेसाय, वेन्झी वेगश आनी क्रूज सिल्वा उपस्थित आशिल्ले तर RG आमदार विरेश बोरकार येवंक ना. बसके उपरांत माध्यमांकडे उलयतना युरी आलेमांव हांणी म्हळें की अधिवेशन फक्त 3 दिसां खातीर सोंपयलें आसलें तरी राज्य सरकाराक जाप दिवपाक विरोधी पक्षांनी संयुक्त रणनिती आंखपाचो निर्णय घेतला. उदकाचो उणाव, खराब रस्ते, कायदो आनी सुवेवस्था आनी हेर मुद्द्यावेल्यान सरकाराक नाका पुरो करपाचो विश्वास आसा. आमदार विजय सरदेसाय आनी आमदार एडव्होकेट कार्लोस हांणी आपलें मत मांडलें. कॅन्सरा सयत हेर गंभीर दुयेंसावेलीं वखदां 50 ते 60% सवाय दरांत उपलब्ध करपाची प्रक्रिया भलायकी संचालनालयान सुरू केला असो प्रस्ताव सरकाराक सादर केला. गोंय वैजकीय महाविद्यालय हॉस्पिटलात लंग्स म्हणल्यार फुफ्फुस कॅन्सराचे तपासणे खातीर एस्ट्राझेनेका वांगडा आशिल्ल्या समजिकायेच्या कबलातीचो विस्तार केला अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. कॉन्फिडेन्शियलिटी प्रायसिंग उपक्रमा खाला कंपन्यां कडल्यान 50 ते 60% सवाय दरांत वखदां उपलब्ध जातात. भलायकी संचालनालयान ह्या प्रस्तावा विशीं 4 ते 5 कंपन्यां कडेन उलोवप केलां. ह्या उपक्रमा खाला वखदां विकत घेवपा खातीर मंत्रिमंडळाची मान्यताय घेवप गरजेचें. भलायकी खात्यान हे विशींचो प्रस्ताव सरकाराक सादर केला. खात्याक सवाय दरांत वखदां उपलब्ध जाल्यार दुयेंतीकूय ती सवाय दिवप शक्य जातलें. कॅन्सराची वखदां बरीच म्हारग आसतात, हाका लागून उपचाराकूय बरोच खर्च जाता अशें तांणी म्हळें. गोंय वैजकीय महाविद्यालयांत फुफ्फुस कॅन्सराची तपासणी दुयेंती एक्सरे काडपाक येतात तेन्नाच करतले. आयज रेडिएशन जर कोणी घेतले तुम्ही पळयता पेशंटाची परिस्थिती कितें जाता ते. म्हणून आमकां वेगवेगळे तरेचे नवे नवे इनोव्हेटिव्ह जे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल्स आसा ऑलरेडी 7च कंपनी जे प्रोटॉन थेरपीची मशीन करता आनी हे 7 सुमिटोमो कॉर्पोरेशन आहा. हेज्या भायर आनी 2-3 वेगळे 4-5 कंपनीज आहा. ते 4-5 कंपनीचे एक खंयचे तरी कंपनीचे आमी ते ओवरऑल प्रपोजल थ्रू HSCC ते प्रोक्युअर करून गोंय राज्यान इम्प्लिमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हणजे गोंयच्या लोकांक आनी त्याच बरोबर पेरिफेरियल राज्यान
ते लोक बी हेजो फायदो घेवंक शकतात आनी म्हाका तरी दिसता की आमकां असले गोष्टी करपाक जाय. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द EDM चॅलेंज नाव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीतामधल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. दर्यादेगेर बेवारशी सुण्यांचें प्रमाण वाडलां. कांय जाण सुणी हाडून दर्यादेग वाठारांत सोडटात, ताका लागून बेवारशी सुण्यांचो प्रस्न उप्रासला. ही सुणी भुकेन वळवळिल्ल्यान लोकांक तशेंच दर्यादेगेर भोंवपाक येवपी पर्यटकांक चावतात. ताका लागून सरकारान हो प्रस्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी गोंय शेक धनी संघटनेच्या वांगड्यांनी पणजी पर्यटन भवनांत पत्रकार परिशद घेवन केली. ह्या पत्रकार परिशदे पयलीं तांणी गोंय पर्यटन खात्याचे संचालक आनी गोंय पशुसंवर्धन खात्याक हो प्रस्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी केल्या. इतल्या मजगतीं गोंय पर्यटन खात्यान बेवारशी सुण्यांच्या निर्बिजीकरण तशेंच दुयेंत आशिल्ल्या सुण्यांचेर उपचार करपाच्या हेतान फुडल्या सप्तकांतल्यान खासा मोहीम चालीक लावपाचो निर्णय घेतल्या अशी माहिती पर्यटन खात्याचे संचालक केदार नायक हांणी दिल्या. तशेंच खबरदारीची उपाय येवजण म्हणून मिशन रॅबीज ह्या संस्थेच्या जोडपालवान मिशन रॅबीजाची हॉटलायनीची जागृताय पर्यटन वाठारांनी करतले अशी माहिती नायक हांणी मुखार दिल्या. नाकेरी बेतूल हांगा एका कंपनीच्या सोरो साठ्याच्या गुदामाक उजो लागून काल राती स्फोट जाल्या उपरांत दक्षिण गोंय जिल्लो प्रशासनान ह्या वाठारांत संचारबंदी जारी केल्या. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी हो आदेश जारी केलो. बंदुकीचे मॅगझीन तयार करपी एका कंपनीचो हो गुदाम आसून काल जाल्ल्या उज्याच्या घडणुकेत सुमार 6 कोटी रुपयांचें लुकसाण जालां. काल राती ही खबर कळ्ळे उपरांत उजो पालोवपी दळान वचून हो उजो आटापा हाडलो. तरी ह्या वाठारांत सुरक्षेचो उपाय म्हणून ही संचारबंदी लागू केल्या. बायलां काँग्रेसीची नवी अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप हांचो आयज सोपूतविधी जालो. ह्या वेळार राष्ट्रीय बायला मोर्चा अध्यक्ष अलका लांबा, अखिल भारत काँग्रेस समितीची सचिव अंजली निंबाळकर, गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे, विरोधी पक्ष फुडारी युरिया लेमाव, प्रदेश अध्यक्ष अमित पाटकार तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोंयांत फाटल्या 11 म्हयन्यांत बायलां आड जावपी गुन्यांवांनी वाड जाला. ताका लागून गोंयची तशींच देशभरांतल्यान येवपी पर्यटक बायलां आनी विदेशी बायलां पर्यटक गोंयांत सुरक्षीत ना. भाजपाचें सरकार गोंयचो कायदो आनी सुवेवस्था सांबाळपाक अपेशी थारला अशें काँग्रेसीची राष्ट्रीय बायला मोर्चा अध्यक्ष अलका लांबा हिणें म्हळें. जाल्यार तृणमूल काँग्रेस आनी आपाक फाटल्या वेंचणुकेंत लोकांनी घरची वाट दाखयल्या, ताका लागून तांणी आनी परत गोंयांत वेंचणूक लडोवची न्हय अशें अंजली निंबाळकर हिणें म्हळां. ह्या वेळार काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे हांणी पक्ष घटमूट करपाक बायलां कार्यकर्त्यांनी मुखार सरचें अशें आवाहन केलें. स्त्री शक्ती, बायलांचे हक्क तशेंच न्याय आनी समाजात समानता मेळोवन दिवपाच्या हेतान आपूण काम करतली अशें नव्यान अध्यक्ष जाल्ली प्रतीक्षा खलप हिणें म्हळें. स्वताचे शेक गोंया भायल्या वेवसायिकांक चलोवंक दिवप्या शेक वेवसायिकांचेर गोंय पर्यटन खात्यान कारवाय करपाच्या निर्णयाचे गोवा शेक धनी संघटनेचे अध्यक्ष क्रूज कार्दोज हांणी होकार दिला. गोंय पर्यटन खात्यान हालींच 23 शेकांचेर सबलेटींग केल्ल्या खातीर कारवाय केल्ली. ह्या पयलीं लेगीत शेक सबलेटींग करपाची प्रकरणां सुरू आशिल्लीं. हाका लागून गोंयचे जे पारंपारीक शेक वेवसायीक आसात तांच्या वेवसायाचेर वायट परिणाम जातालो. आतां सबलेटींगा आड खर कारवाय केल्ल्यान ह्या प्रकरणाक पूर्णविराम लागतलो अशें क्रूज हांणी म्हळां. हेच प्रमाण दर्यादेग वाठार तशेंच हेर पर्यटन सुवातींनी जे दलालीपणां करतात तांचेर लेगीत खर कारवाय जावपाक जाय अशी मागणी तांणी केल्या. जाल्यार दलालांचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर बीच विजील ह्या पर्यटन खात्याच्या एपाचेर कागाळ करात अशें आवाहन पर्यटन संचालक केदार नायक हांणी केलां. कला अकादमीच्या 49व्या कोंकणी नाट्य सर्तीचो निकाल जाहीर जालो. ह्या सर्तींत सत्यम शिवम सुंदरम नाट्य संपदा भोमा फोंडा ह्या संस्थेन सादर केल्ल्या सिडियन्स ह्या नाटकाक 1 लाख रुपयाचें पयलें नाम फावो जालें. श्री नागेश महालक्ष्मी प्रासादीक नाट्य समाज बानोडे फोंडा हांच्या फायनल ड्राफ्ट ह्या नाटकाक दुसरें, जाल्यार पहाट गांवडोंगरीक काणकोण हांच्या अनकंडिशनल लव ह्या नाटकाक तिसरें इनाम फावो जालें. उमेद वाडोवपी इनाम अंत्रुज गुडयो बांदोडा फोंडा नाटक डॅडी आनी मुष्टिफंड संस्था पणजी गोवा नाटक सुरींग हांकां मेळ्ळां. लेखना खातीर पयलें इनाम वैभव गोविंद कवळेकर, दुसरें इनाम अविनाश च्यारी, खास स्पर्धे खातीर अणकारीत आनी रुपांतरीत केल्ल्या संहिते खातीर इनाम मुकेश थळी हांकां फावो जालां. परीक्षक म्हणून आनंद मासूर, राजू हेदे आनी दिलीप धारगाळकर हांणी काम पळयलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकारान अयोध्या गोवा रामनिवास बांदपाक सुवात घेतल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. सैमीक आपत्ती शिटकावणी वेवस्था घटमूट जावपा खातीर राज्य सरकारान माझगांव डॉक शिपबिल्डर्स लिमिटेड ह्या आस्थापना कडेन समजिकायेची कबलात केल्या. गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत फुफ्फुस कॅन्सराच्या तपासणी खातीर एस्ट्राझेनेका वांगडा आशिल्ल्या समजिकायेच्या कबलातीचो विस्तार केला अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.